भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. दानियल प्रवक्त्या पुस्तकान 22 ओळ 17 आम्ही सकाळच्या वेळा एक मोठे देवाचे उतार घेऊन हो दीस आज आम्ही आराम करया. मोगाचे न्हू देवाच्या उतराची सकत हर एक आमी अनुभव करून आसा. त्या खातीर सकाळच्या वेळा आमी एक ल्हानशें मागणें करया. उगडास दवर ये अवकारी मोरये तुजी मजत मागलोलो तुजो आसरो सोदलोलो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो सगळे सांगाते म्हणून विस्वासान पातयेणेन ह्या वेळा मोरयेचो आदार घेवन आमचे सगळे आमचे हुस्को आमचे खंत इरारे बेसारे मोरयेच्या समर्पित कर म्हणया आमी. उगडास दवर ये अवकारी मोरये तुजी मजत मागलो तुजो आसरो सोदलो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो केदींच उपकार मेळनासतना पाटी गेल्लो ना. ह्या विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता. ये अवकारीचे अवकारी म्हजे माये तुजे समोर हांव येता. तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावता. ये देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विनवणेची बेपरवा करिनाका पूण तुजे काकुळतेन म्हाका आयक आनी जाप दी. आमेन. मोगाचे न्हू सकाळच्या वेळा हे मोठे मागणे आमी जाणेकऱ्यांनी केला. आज उतार आमकां अशें म्हणटा की डॅनियल चॅप्टर 6 वर्स 17 तेन्ना रायान दानियेलाक धरून हाडूंक आनी ताका सिंहाचे दोलेन घालूंक फरमायले. रायान दानियेलाक म्हळें तूं विस्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारू दी. हांगा एक उतार पळय वो आपुरबाय. रायान दानियेलाक म्हळें तूं विस्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारू. तूं विस्वासीपणान सेवा करताय तो देव तुका आयच्या दिसा निवारू तुका निवारू. म्हज्या मोगाचे न्हू उतराचेर पात येवन आयचो दीस आमी आराम करया. देव बरो दीस तुमकां जाणेकल्या फाव करूं दी. देव तुमकां राखूं दी सांबाळूं दी. हर एका मेटा आपल्या दुतांक दान देव तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. एक ल्हानशें टेस्टमनी या मागण्याच्या आरंभाकच हांव तुमच्या मुखार दवरता. डॅनियल
देवा थंय विस्वासीपणी आसलो, देवा थंय तो बळवंत जावन आसलो. पळया ल्हानशे उतार आमच्या काळजा भितर रिगोंदी, ल्हानशे उतार आमच्या मोतींत रिगोंदी, एक ल्हानशे उतार आमचे जिवीत ते परिवर्तन जावं दी. म्हणजे मोगाचे न्हू पारगांवांत हे भुरगे कामाक आसले आनी प्रत्येक तरान तिचो एम्प्लॉयर जायते कश्ट दितालो, इतले कश्ट दितालो की दिसान दीस म्हणल्यार बरी ह्या भुरग्याक त्रास आसले. ह्या भयणीक 14 जाणां भुरगीं आसली आनी घोवाची डायबिटीस आसली, हाय ब्लड प्रेशर कारणा खातीर पारगांवांत वचून ताका जायना जालें. ह्या 14 जाणांच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर, ह्या 14 जाणां भुरग्यांक उदार खातीर हाडीच्या म्हणल्या कारणा खातीर, ह्या 14 जाणांच्या भुरग्यांच्या फुडारा खातीर हे भयण पारगांवांत वचून पावले. म्हज्या मोगाचे न्हू पारगांवांत वता आसतना ताणें चिंतून इतले कश्टाचें काम आसा म्हणून, आनी त्या सुवातेर पावूंक आनी ताका कळ्ळें की एकदम कठीणाचें काम. कित्याक म्हळ्यार ताचो एम्प्लॉयर मोतीर नासलो आनी तो एम्प्लॉयर एकदम सायको जावन आसलो. रात आनी दीस ह्या भयणीक ताणें कश्टांक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा दुकां कळोर म्हणल्यार बरी त्या सुवातेर ताणें दीस काडले. घोव आनी भुरगीं म्हणा लागली की पळय मम्मे, इवन तुका जायना जाल्यार तूं ये, म्हूण ना देव आमकां खंय ना खंय वाट दाखयतलो, कित्याक कंटिन्यू ती मागणी आयकून आसली, मागण्यांत आसली, देवाचे उतार तांच्या काळजांत असले, मनांत असले, जिवितांत असले. ही भयण म्हणा लागली भुरग्यांक पळया जिवितांत कश्ट आसा, कितले कश्ट येवं दी ताजेर व्हरतले देव आमच्या पक्षान आसा. रोमन्स चॅप्टर 8:31 देव आमच्या पक्षान आसा. देव आपल्या दुतांक धाड हर एक दिसा म्हाका राखते आसा. तो येवन 2 म्हयने जाले येतो म्हणजे देव आपल्या दुतांक धाड म्हाका बुजयते आसा, राखोन आसा. हर एक दिसा सुमेची उपस्थिती हांव पळोवन आसा. निजाय की ह्या भयणीक 24 hours 2 या 3 घंटे न्हीद मेळटली. म्हज्या मोगाचे ह्या कश्टाच्या आंत्यांत हे भुरगे प्रत्येक हर एक दिसा काम करनासले. हांगा एक उतार पळया, बाप्रभूचे उतार पळया. आपाच्या रायान दानियेलाक म्हळें तूं विस्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारो दी. म्हयने पाशार जावन गेले, 6 म्हयने जाले, 8 म्हयने जाले, 10 म्हयने जाले, म्हणजे 1 वर्स जाले, अनेक वर्स जाले जाल्यार भुरग्या गांवांत वचूंक ना, भयणी गांवांत वचूंक ना. भुरगीं विचारता मम्मी केदाळा गांवांत यो. ताका भुरगी भयण म्हणा लागली कित्याक म्हणून देवान म्हाका एकल्याची सेवा करूंक ह्या सुवातेर धाडला. आपुरबायेन ते सेवा करचें म्हजें काम जावन आसा. कित्याक तुमकां तुमचो डॅडी आसा आनी व्हिडिओ कॉल हांव तुमचे उलयता. हांव गेलो वयस जाल्यार हे व्यक्ती कोण आसा, रिजायकी तशें नासले, एक कश्टाचें म्हळ्यार कश्टाचें काम आसलें. त्या परिस्थितींत ती आपल्या भुरग्याक लिपयता, आपल्या भुरग्याक कांयच म्हणना. म्हज्या मोगाचे न्हू दीस पाशार जावन वता आसतना हो व्यक्ती आनी चड त्रास दिवंक लागलो. मात्र हाचे कंडिशन व्यक्तीचे बॅड जावंक सुरू जालें. म्हज्या मरणाच्या तणेर तो पडोवंक सुरू जालो. थोड्याच दिसांनी 3 वर्सां 2 म्हयन्यांनी जसो एम्प्लॉयर मरण पावलो. आनी एम्प्लॉयर मरण पावता आसतना इतले कश्ट आसले त्या कामांत, इतले प्रॉब्लम्स आसले, इतलो तो एम्प्लॉयर सतयतालो कितें की कोणी तिच्या जिवितांत भायर गेल्ल्या बरें जालें. ते 3 दिसां गळगळे रडोंक लागले एम्प्लॉयर मरण पावूंक. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू आपलो बापूय कशें मरण पावलो तशें ताका भोगलें. 3 वर्सां ते म्हणटा की 3 वर्सां 2 म्हयने म्हजो डॅडी कसो एक सीक आसा तशें हांवें प्रत्येक देवाक मानता तशें हांवें ह्या व्यक्तीची कामां केली. म्हज्या डॅडीची सेवा केल्ल्या बरी हांवें ह्या व्यक्तीची सेवा केली. म्हज्या मांवाची सेवा केल्ल्या बरी ह्या व्यक्तीची हांवें सेवा केली. मांवाची सेवा केल्ल्या बरी ह्या व्यक्तीची हांवें सेवा केली. 3 वर्सां 2 म्हयने कश्टाची जिवीत म्हजें जालें. ब्रदर तो मरण पावूंक आनी म्हाका सोसूंक जावना. मागीर तें काम ताका त्या सुवातेर वचचें पडलें. लास्ट म्हज्या मोगाचे न्हू सगळे तेचे कितल्या वर्साचे पयशे दिवंक आसले, सगळे पयशे दिवन सगळे सेटल करता आसतना तातूंत एक नोट मेंटल जाल्ल्या व्यक्तीन बरोवन दवरलो. मरच्या 2 दिसां पयलीं डेट घाल कितें म्हज्या बँकांत आसा ह्या म्हज्या दुवेक ते फावो जायचे. ह्या म्हज्या दुवेक म्हज्या मोगाचे कुटुंबांत सगळे लेख करून जावंक आनी तो नोट पळोवंक आनी जे कितें बँकांत आयले पयशे हिच्या भुरग्याक ते फावो केले. म्हज्या मोगाचे उतार म्हणटा
उतार म्हणटा अशें म्हणटा की पळया खंय आसूं दी आमी सेवा करतना देवाक मानता तशें करूंक जाय. इवन हांव ह्या सुवातेर थोडो वेळ म्हाका देवान दिला जाल्यार म्हज्या मोगाचेर हांवें देवाक मानता तशें करूंक जाय. जावं फ्रो म्हज्या मोगाचेर खंय संगत संस्थेंत आसा, जावं फ्रो आमी जावं फ्रो म्हज्या मोगाचेर ऑफिसांत, जावं फ्रो खंयच्या कामाच्या सुवातेर देवान तें काम तुका दिल्लें जावन आसा, जावं फ्रो तो जागो देवान तुका दिल्लो जावन आसा, ती वस्तू देवान तुका दिल्लें जावन आसा. देवाक मानता त्या बरी आज आमी जिवंक सुरू करया. मात्र न्ही ताका मानता त्या बरी आमी त्या सुवातेर काम करूंक सुरू करया. आमच्या वावराचो फळ आमकां म्हयन्याचो पाग न्ही, आमच्या वावराचो फळ दिसपडतो आमकां ग्रास न्ही, आमच्या वावराचो फळ आमकां देवान दिवंक जाय. देवान त्या खातीर आमी देवाक मानता तशें आमी काम करूंक जाय. कित्याक हांव पळयता कितय लोक मागण्याचो मोदीन काम करता, रियली रात न्ही दीस काम करता आसा, रात न्ही दीस. हांव थोड्या सुवातेर प्रवेत आसतना पळोवन आसा म्हज्या मोगाचेर, कित्याक म्हणल्यार खरेंच म्हजी सेवा देवाक मानवाची. थोडे वेळ संघ संस्थेनी रात न्ही दीस म्हणल्यार बरी वावर करते आसतात, थोडे पवित्र सभेत रात न्ही दीस म्हणल्यार बरी वावर करते आसतात. कित्याक तांच्या काळजांत तें आसा की म्हजी सेवा देवाक मानता त्या बरी जावंक जाय, देवाक मानता त्या बरी जावंक जाय. वय म्हज्या मोगाचेर उतार अशें म्हणटा की रायान दानियेलाक म्हळें तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो, तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो देव तुका राखूं दी आनी तुका निवारूं दी. पळय कितल्या बरें उतार पळय. राय म्हणटा की अपूर्वेन पळय, पण तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं दी. तशेंच देवान म्हज्या मोगाचेर सिंहाच्या दोलींत प्रत्येक तरान हांगा म्हणटा की उतार आमकां अपूर्वेन म्हणटा की सिंहाच्या दोलींत दानियेला घाल्ल्या वेळा त्या सिंहांनी दानियेला कांयच करनासतना देवान आपल्या दुतांक धन दानियेलाक राखले. तर म्हज्या मोगाचेर देवान दुतांक धन दानियेलाक सिंहाच्या त्या राखला जाल्यार तर तो देव ह्या मंगळाच्या दिसा तुका आनी म्हाका राखना गे, तुका आनी म्हाका सांबाळिना गे. त्या खातीर आज एक आमच्या मोतीन आमी निर्धार करूंक जाय. खंय चुकलें जाल्यार आमी पश्चाताप करया. बक्षण्या मागीर सोम्या लागीं, सोम्या हे काम म्हाका तुवें दिलाय, हे कंपनीत जागो म्हाका दिलाय, प्रत्येक हुद्द्यार तुवें म्हाका पावयले, थंय येदोळ पर्यंत इमानदारींत या तुका तुज्या भिरांतीन तुका मानता तशें काम करूं ना जाल्यार आज हांव बक्षण्या मागता जेजू आज तुवें दिल्ले सुवात सुमे त्या सुवातेर आज तुका मानता त्या बरी काम करूं. म्हाका कृपा लाभय, बावळ लाभय, सकत लाभय म्हणून पयलो पावंडो आज आमी सोम्या मुखार समर्पीत कर. आमी मागया आनी सर्गीची सकत अनुभव करच्या खातीर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. त्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्घ्य दिता आसतना साताचो पवित्र आत्मो आज आमच्या जिवितांत देवून येवं दी. दैवी सकत आज आमच्या जिवितांत देवून येवं दी. पवित्र आत्म्या आज आमी मागता जण एकल्या या मागण्यान भाग घेतल्या हर एकल्या भाव भयणीचेर सताच्या पवित्र आत्म्यान देवोने सर्गीच्या बापा तुझ्या नावान आज आमी मागता. प्रत्येक राय म्हणा लागलो की अपूर्वाचे उतार म्हणटा की तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं दी. तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं दी. तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं दी. तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं दी. वय म्हज्या मोगाळा बापा प्रत्येक तरा या वेळा आमी तुका मानता तसे तुमचेर विश्वास तुका मानता तसे जिबी जियोवंक ज्या सुवातेर दिसपडतो ग्रास तुवें आमकां दिलाय. आमी हाताक घाल्ल्या कामाचेर प्रतिफळ लाभयचें जाल्यार तुका मानता ते बरें जियोवंक आज म्हाका कृपा दी, बळ दी, आदार दी, सकत लाभय. हर एका वेळा देव भिरांतीन जियोवंक तुका मानता ते बरें जियोवंक म्हाका आदार दी, बळ दी जेजू. सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार. आयचो दीस आमचो एक आशिर्वाद असो, बेसम असो, कृपे जावं दी. आतां गेल्या सर कामाचेर तुजी दैवी सकत वतय सोम्या. आयचो दीस एक नंदन असो कर सोम्या. वायटांतल्यान म्हाका निवार, वायटांतल्यान म्हाका निवार, वायटांतल्यान म्हाका निवार. मोगाळा बापा आज मागता आमचे काळीज, आमचे मोग, आमचे जिवीत परिवर्तन कर जेजू. आमचे काळीज, आमचे मोग, आमचे जिवीत संपूर्ण ते बदली सोम्या. तुझ्या मोगान आमकां भर, तुझ्या दैवी शक्तीन आमकां भर, तुझ्या महान पृथ्वीन आमकां भर. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार, काळोखाच्या अंधकाराच्या वायट सांगल्यातल्यान आमकां सोडय म्हणून सर्गीच्या पवित्र आत्म्या तुका आमी उलो मान या वेळा उरो मारता.
पवित्रज्ञा कृपेच्या तुझ्या जीवितात देव कर्जात मिळायते पवित्रज्ञा कृपेच्या पवित्रज्ञा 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 कृपेच्या तुझ्या जीवितात देव कर्जात मिळायते पवित्रज्ञा कृपेच्या हालेलुया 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 We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Glorify your name, Lord. तुका महिमा, तुका पदवी, तुका स्तुती. आयसो दीस सोलन वरो. तू आमका आदार दिवन आसाय, आमका राखून व्हरून आसाय, आमका सांभाळ व्हरून आसाय. तुझ्या विश्वास मोगाचेर फात्यो हो दीस आज आमी आराम करता. तो दया, तो मोगा, तो काकुळदा, तो तुझ्या भुरग्यांक राखून आसाय. आपल्या दुतांक धाड तुझ्या भुरग्यांक तू राखताय आणि सांभाळताय. तुका आराधना, तुका स्तुती, तुका होगळसिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Glorify your name, Lord. आराधना तुका जेसू, महिमा तुका जेसू, वाकणटा तुका जेसू, पदवी तुका जेसू. हालेलुया. इकडे घेऊया आम्ही उता कीर्तनात 21:9 ओळ 28 इकडे वाचया आम्ही. साम चॅप्टर 109 वर्स 28 उतार आमकां अशें म्हणटा, ती शिराप घालारी घालू पूण तूं आशीर्वाद घालतलो. ती शिराप घालारी घालू. दुसरो पावंडो आज म्हज्या मोगाचें आमच्या जिवितांत आमी केल्ल्या हर एक कामां कोणी आमकां बरें म्हणिना. जिवितांत हर एक घडी कोण ना कोण खोडी करते रावतात, कोण ना कोण नकारात्मक उलोवणे उलयते रावतात. त्या उतराक ध्यान दिल्ले वयस जाल्यार आमच्यान मुखार वचूंक जायना. त्या खातीर उतार अशें म्हणटा की ती शिराप घाल्यारी घालू पूण तूं आशिर्वादीत करतलो देव समन साय. हर एका वेळा तूं आशिर्वादीत करतलो देव समन साय. कोणाक म्हणटा देव अब्रामाक म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 वर्ड 2 आमकां अशें म्हणटा. इकडे वाचया आमी जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 उतार अशें म्हणटा की आमकां हांव तुजे थावन एक वर्ड परसा उपजायतलो. तुजेर हांव तुजेर आज हांव आशिर्वादीत करतलो आणि तुझे नाव वर्ते आणि तुझे नाव वर्ते करतलो आणि तूं जातलो आणि एक तूं आशीर्वाद. जातलो एक आशिर्वादीत. कित्याक तूं देवाचो भुरगो, तूं देव, तुजें नाव देवाच्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयला. हर एक दिसा आमी प्रॉमिस उसारते आसा, आमकां कळीत आसा. धर्म जमोगच्यो न्हू, ह्या संवसाराच्या कांवचणीच्या फाटल्यान कितें आमी भियोंक जाय. एक घडी आमी या देवाचे उतार आज आपुरबायेचे अशें म्हणटा की आमकां दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकांत 6:15 सेकंड किंग चॅप्टर 6 वर्स 15 आमकां अशें म्हणटा. दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें देवाच्या मनशाचो सेवक उठोवन भायर गेलो. तेन्ना ताणें सैनीक दळाक घोड्या आनी रथा सवे शहराक वेळो घाल्लो ते पळयले. ताणें एलिशाक म्हळें, हाय म्हज्या धन्या, आमी कितें करचें, आमी कितें करचें. आनी एलिशान जाप दिली, भिया नाका. एलिशा म्हणटा की भिया नाका, तूं कित्याक भियाते. एलिशा दर वरीचें म्हणून सगळे फौज प्रत्येक तरां त्या स्वतेर दाड घालून आसात. एलिशा म्हणटा की तूं भिया नाका, तूं कित्याक भियाते. कित्याक हांगा जेसू म्हणटा एक घडी हांगा पळयत जाल्यार कळटा तुमकां. कित्याक म्हळ्यार
देवाचे उतार आमकां जेजू आपूर भायर म्हणटा की आमकां हांगा जेजू म्हणटा की माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:20 वळपन आसतना 3 आमकां म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 53 म्हणटा की म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 पौजी प्रासोड देवदूताक म्हज्या कुमकेक आदीस धाडचो ना काय परतून वाचता पळया म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 पौजी प्रासोड देवदूत म्हज्या कुमकेक आतांच धाडचो ना गे 12 पौजी म्हज्या मोगाची न्हू सेम प्रत्येक तरां हांगा मुखार या उतार आमकां म्हणटा की खंय परतून दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकांत 22:16 अशें म्हणटा की एलिशान जाप दिली भिया नाका ताच्या सवे असल्या प्रासड आमच्या सवे आसा म्हणून असं म्हज्या फाटल्यान एलिशान जाप दिली एलिशान जाप दिली भिया नाका भिया नाका ताच्या सवे असल्या प्रासड ताचे सवे असल्या प्रासड तांच्या सवे असल्या प्रासड ताचे सवे असल्या प्रासड आमच्या सवे आसात आमचे सवे आसात एक घडी काळ जर हात धरून म्हणा बो अपूर्वान भिया नाका तांच्या सवे असल्या प्रासड भिया नाका तांचे सवे असल्या प्रासड भिया नाका तांच्या सवे असल्या प्रासड भिया नाका तांचे सवे असल्या प्रासड आमच्या सवे आसात आमचे सवे आसात आमच्या सवे आसात आमचे सवे आमच्या आसात सवे आसात आमचे सवे आसात आज कोणी मनीस जाला तुम्ही सांगा भिया नाका आज कितें संवसारार नेगेटिव्ह आनी कितें उत्सार्थ आसा जायना डॉक्टरच्या वखद लागना तो मरता आनी कितें जाता लास्ट घडी पर्यंत आज त्या व्यक्तीचो श्वास देवाच्या हातांत आसा देवाक कळीत आसा लास्ट स्टेजीर आसतना परतून ताका भायर काडून देवाक कळीत आसा त्या खातीर हांवें तुवें म्हणचें मात्र जालें मुक्त जालें आतां तो मोर्चार आसा देवाक कळीत आसा मोर्चा तणीक धांवनूच परतून ताका हांव 2 म्हयने गी 6 म्हयने गी 1 वर्स गी 4 वर्सां दिवचें म्हूण देवाक कळीत आसा त्या खातीर एलिया बो आप एलिशान बो आपूर्वान म्हणटा की प्रत्येक जाण भिया नाका तांचे सवे असल्या प्रसड आमच्या सवे आसा एवरी डे देवाच्या भिरांती तूं चलशी जाला देव ते होंदवून तूं जिये ते वयसला देव ते एक समन असे वयसला पवित्रपणे जिवीत तूं जिये ते वयसला तुज्या कामाक तुज्या वावरांक हेरांक चीट करिनासतना हेरां मोस करिनासतना हेरां अन्याय करिनासतना हेरां घात करिनासतना प्रत्येक तरां देव भिरांती तूं जियोवन तुजें वावर देव मानता तशें तूं करते वयसल्यार आज कोणीय तुका कामांत काडून ट्राय करूं दी कोणीय तुका आडपाय दिवं दी कोणीय तुका सकयल घालून चिंतूं दी भिवची गरज ना कित्याक ताच्यान की व्हरतो देव आमच्या सांगात आसा 12 पौजी आपल्या दुतांक धाड तुका राखोंक त्या कळीत आसा त्या खातीर साम 91 वर्स 12 म्हणटा कित्याक म्हणल्यार कित्याक तुजो पांय फातरां आदाळना अशें आपल्या दुतांक तो धाडटलो पळया साम चॅप्टर 91 वर्स 12 म्हणटा की फातराक तुजो पांय आदाळना जावच्या आपल्या हातांनी तो तुका सांबाळून धरतलो साम चॅप्टर 91 वर्स 10 कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारीची पिड्या तुवें तंब सरशीन पावची ना कित्याक म्हणल्यार आपल्या दुतांक तो आज्ञा दिता तुका राखच्या खातीर दानियेला सिंहाच्या दोलीन घालता आसतना देवान आपल्या दुताक आज्ञा दिले म्हज्या मोगाचेर त्या सुवातेर देवाच्या दुतांनी सिंहाच्या तोंडाक बंद करून दवरले तर म्हज्या मोगाचेर सेम देव तुका आनी म्हाका राखिना गी सांबाळिना गी आज ताचेर होंदवून जियेला कोणाक ताणें सोडला श्रद्धा मेश अबेदोनाक सोडला गी दानियेलाक सोडले गी कोणाक सोडला ताणें देवाच्या भक्तिका देवाचेर विश्वास दवरून कोण आसात ताचेरच होंदवून कोण आसात तसल्यांक देव केदीच सांडचेत असो आनी सोडचेत असलो देव न्ही केदीच सांडचेत असलो आनी सोडचेत असलो देव न्ही त्या खातीर बो आपूर्वाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की बो आपूर्वाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की एलिशान जाप दिली भिया नाका तांचे सवे आसल्या प्रसड आमच्या सवे आसा उपरांत ताणें प्रार्थना केलें सर्वेस्परां ताणें पळोवच्या खातीर ताचे दोळे उक्ते कर आनी सर्वेस्परान सेवकाचे दोळे उक्ते केले आनी ताणें एलिशाच्या भोंवतणीचे दोंगर उज्याच्या घोड्यांनी आनी रथांनी भरलेले ते देखले म्हज्या मोगाचें न्हू आज तुजो तुका देवान एक दूत दिला देवाचो दूत तो तुज्या लागीं आसा हर एक दिसा तो देवाचो दूत तुका राखता आनी सांबाळटा त्या खातीर मागा हे पवित्र आत्म्या म्हजे दोळे उक्ते कर तुझे दोळे उक्ते कर खंय हांव वावर करता खंय हांव काम करता फुरफुरून आसतना देव भिरांतीन
भक्तीपणात त्यांची सेवा म्हण करूंक म्हाका करपा लाबे जावं फॉर खंयचे संघ संस्थेन, जावं फॉर टिचर, जावं फॉर डॉक्टर, जावं फॉर नर्स, जावं फॉर कोणाच्या घरान काम करते, खंयी काम करते, जावं फॉर तुजो प्रतिफळ देव दिता, मनशाचो न्ही. मनशाचो प्रतिफळ जावं फॉर थोडे डॉलर, थोडे शेकेल, थोडे रुपीस, थोडे पाउंड, जावं फॉर म्हज्या मोगाचें जाल्यार ताचें वर्थ प्रतिफळ देव तुका फावो करता. त्या खातीर आयिल्ले कश्ट एक सायडीक सोडा, बेसांवां सदांच अनुभव करा, कित्याक आमी बेसांव एकठांय करतली जायची. आमी एवरीडे बेसांवां अनुभव करतली जायची, एवरीडे बेसांवां एकठांय करतली जायची. त्रास समस्ये हर एका दिसा मनशा कोणाच्या जिवितांत आसा. त्या खातीर आयचो दीस, मंगळारचो दीस, देवाच्या उतराचेर पातयेवन हो दीस आमी आरंभ करता आसतना, हो दीस आमी आरंभ करता आसतना देवच तुका राखून उरतलो, सांबाळून उरतलो आनी तुज्या आदारा पावतलो. दोळ्या आमची धांपया. मोगाळा बापा, तुका आमी आराधना करता ह्या सकाळीच्या वेळार. मोगाळा बापा, तुज्या मोगार आज आमकां बोल, आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत आयचो दीस आशिर्वादीत कर. जेजू, आज तुका मानता ते जिवीत जियो, देव भक्तीपणान जियो, तुज्या लागीं रावो, आमकां करपा लाबे बोळ लाबय, सगळ्या वायटांतून आमकां निवा, देवसराच्या, काळोखाच्या, अंधकाराच्या, बंदकणीच्या, बंदडाच्या सगळेतून आमकां सोडय. सोम्या, आमच्या पांय फातरां आदाळ नाशे, आपल्या दुतांक धाडटा म्हणून तुवें ती भासोवणी दिलाय. वैस्म्या जेजू, ही भासोवणी आज मानून घेवन तुज्या सांगात एक सवन जियो, म्हाका करपा लाबय जेजू. तुज्या दैवी शक्तीर म्हाका बोल, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर, सगळें सांगलेतां सुटका आनी सगळो प्राप्त कर म्हणून तुजेले परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड मगरशनो. आयच्या दिसाचे अनाउन्समेंट ह्या परी आसात. आज 2 आनी 3 मार्च सेंट अँटनी चर्च तेर्नामक्की कारवार डायसिस हांगासर विशेष मांडावळ सकाळी 9 वरां संजे 4:30 वरां म्हणसर बिशप डिमिंग डायस, ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. 2 मार्चाक युवा जाणां खातीर एक विशेष मांडावळ सांजेर 6 ते 8 वरां पर्यंत सर्व युवा जाणां खातीर कारवार तशेंच लागशीं नासल्या हर एका युवा जणांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान आनी जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा ह्या मागण्या विधीन आमी जोड घेवया. मार्चाच्या 4 आनी 5 तारखेर रोझरी चर्च बिरोंडा सिंधुदुर्ग डायसिस हांगासर सकाळी 9 वरां 4 वरां पर्यंत विशेष रेतीर मांडून हाडल्या. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. सिंधुदुर्ग तशेंच लागशीं नासल्या हर एका लोकांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान आनी जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा मार्चाच्या 4 आनी 5 तारखेर आमी जोड घेवया. मार्चाच्या 6 आनी 7 तारखेर सेंट फ्रांसिस झेवियर चर्च आसगांव सावंतवाडी हांगासर सकाळी 9 वरां 5 वरां पर्यंत प्राचीन काळाची विशेष रेतीर मांडून हाडल्या. सर्वांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. सांगातच डिवायन मर्सी टीम ह्या सुवातेर हजर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान सावंतवाडी, आसगांव तशेंच लागशीं नासल्या हर एका लोकांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा ह्या मागण्या विधीन आमी जोड घेवया. मार्चाच्या 8 तारखेर डिवायन मर्सी चर्च वडगांव शेरी पुणे हांगासर एका दिसाची विशेष रेतीर सकाळी 10 वरां सांजेर 5 वरां पर्यंत मांडून हाडल्या. हर एका लोकांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. पुणे तशेंच लागशीं नासल्या सर्व लोकांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान ह्या एका दिसाच्या रेतीरेन जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा आमी जोड घेवया. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, डिवायन मर्सी टीम आनी इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. मार्चाच्या 13, 14 आनी 15 तारखेर विशेष बायबल कन्व्हेन्शन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा ईस्ट हांगासर मांडून हाडल्या. मार्चाच्या 13, 14 आनी 15 सांजेर 4:30 वरां 10 वरां पर्यंत ही सांजेची रेतीर आसतली. तशेंच आयताराच्या दिसा 15 तारखेर सकाळी 9 ते 1 वरां पर्यंत युवा जणां खातीर एक विशेष मांडावळ. सांगातच त्याच दिसा दोनपरां सांजेर 4 वरां पर्यंत कोंकणी कन्व्हेन्शन ह्या सुवातेर आसतले.
सर्वांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. या व्हडा संख्यान ह्या रेतीरे खातीर कुपनां आसतली. कोणाक कुपनां जाय 9702957091 ह्या नंबराचेर तुम्ही कॉन्टॅक्ट करून तुम्ही तुमची कुपनां आपणावून घेवयेत. विनालया रेसिडेन्सी रिट्रीट मार्चाच्या 27 तावन 29 म्हणसर आसतली. कोणाक ह्या रेतीरे भाग घेवंक आसा तुम्ही हांगासर दिल्ल्या नंबराक कॉन्टॅक्ट करचे. नंबर अशें जावन आसा 9226948264. गेत्सेमनी इंटरसेशना जी कोणा भाग घेवंक आसा तुम्ही हांगासर दिल्ल्या नंबराक कॉन्टॅक्ट करियेत. 8369856924. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. दुबयतावन एकली भयण तिच्या जिवितान जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा ती किचनार रांदून आसल्या वेळार तिणें गॅस ऑन करून तेल दवरल्लें आनी तिका बंद करूंक उडास नातल्लें. ती इल्ल्याशे वेळार पाटी आयिल्ले ते दळा सिलिंगाक पुरो उजो लागल्लें आनी तिका तेदना कालें करीजे म्हणून कळीत नातलें आनी ती मस्तू भियेल्ली. तेदना तिणें साम 121 परतांनी रिपीट करूंक स्टार्ट केलें. इल्ल्याच्या वेळार सेक्युरिटी गार्ड आयले, पोलीस आयली आनी फायर डिपार्टमेंट येवन तिका बचाव केलें. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजातावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. सोनिया म्हणली भयण दुबयतावन टेस्टमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका मस्तू उणें सॅलरी दिवचें काम मेळिल्लें आनी तिका मस्तू प्रॉब्लम जावन आहलें रूम सोदूंक. ती त्या देखून एक रूममेटा वट्टू रूम शेअर करून रावतली. तिका तिच्या रूममेटा सांगाता मस्तू कश्ट जावन आहलें रावूंक. तिणें दुसरें फ्लॅट काणगेचें म्हणून मस्तू ट्राय केलें आनी खंयचे फ्लॅट पळयल्यार तें मस्तू एक्सपेन्सीव जावन आसलें. जानेवारीच्या म्हयन्यान तिका रूम खाली करीचे आनी तिका रूम दिल्ले ओनर इंडिया वेता म्हणून तिणें सांगलें. तेदना ती मस्तू कंतीन बुडली आनी त्या दळातावन तिणें परतांनी रूम सोदूंक सुरू केलें. कितलें सोदल्यारी कालें केल्यारी तिका बरें रूम मेळोनातलें. तेदना तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें देवाचें उतर ती दीस आनी रात रिपीट करनासली. तितलेंच नासतना दनपाराच्या आराधनेरी ती भाग घेवन आसली. आतां तिका बऱ्यांतलें बरें रूमय मेळ्ळां आनी बरें रूममेटय मेळ्ळां. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजातावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिच्या जिवितान जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर अर्गां दिता. ती म्हणटा तिच्या दुवेक मस्तू कोंकली आनी ताप आसलें आनी तिका मस्तू एन्झायटी आनी शेळ आसलें. तेदना तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती दीस आनी रात रिपीट करनासली. आतां तिचें मस्तू गूण जालां आनी तिकाय बरेंपण लागलां. तिचें दुसरें साक्ष जावन आसा. तिच्या घोवाक कंपनीन मस्तू प्रॉब्लम जावन आसलें आनी सेकड्यांकी कामातावन काडनासली. तेदना ती डिवायन मर्सी पंगडाक तिच्या घोवाक काम वचनातलें बरी आसून दी म्हणून सांगून तिणें पेटिशन घाल्लें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉडय ती सदांच रिपीट करनासली. आतां ताच्या घोवाक काम प्रॉब्लम जायनासतना तो बरें करून काम करनासा. तितलेंच नासतना तिणें तिसरें साक्षांत तिच्या पुताक बरें एग्जाम कंप्लीट जावन दी आनी ताचें बरें रिजल्ट येवन दी म्हणून तिणें मागल्लें आनी तांचें आवय बापाय खातीर तिणें मस्तू मागल्लें. सगळ्यांकी बरेंपण लाभलां. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजातावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिच्या जिवितान जाल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा तिका 10 वर्सां तावन भुरग्यांचें देणें नातल्लें आनी तिका एक पुटी मिसकॅरेज जाल्लें. तेदना तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक तिच्या खातीर मागोवंक पेटिशन घाल्लें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती दीस आनी रात कळनासतना रिपीट करनासली. आतां ती 2 म्हयन्याचे गुरुवार जाल्या. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजातावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू.